आज आमचो डेरिक बाबाचो आमचो एक्स डेप्युटी सरपंच सांकवाळचो तेगे बर्थडे हांव सगळे वयची तेका बर्थडे विशीस दिता आनी गांवाचे सगळ्यांचे ब्लेसिंग तेजे बरोबर आसतलो कितें ब्लेसिंग कितें आसतलो म्हणटा जेन्ना हांव येयला हिंगा इनॉग्रेशन करपाक कोणी करूं नाशिल्लें पयलींच्यान तो आपल्या फंडान केल्ल्या आनी सेकंड म्हणल्यार फाटल्यान एकूच घर तेजेर दाखोवन दिता की कसलो सोशल वर्क करता बिकॉज हे वोटिंगा लागून करूना तेणें आपल्या फायद्या लागून करूना पूण थोडेशे पॉलिटिशियन्स आसता पॉलिटिकल लिडर्स आसता आपल्या फायद्या लागून वोटिंग आसा जाल्यार करता पूण म्हाका हितून दाखोवन दिता की आमचो डेरिक बाबान केलें फकत लोकांक लागून म्हणल्यार फुडें आनी बरें काम करतलो कित्याक सपोर्ट जाय लोकांचे सपोर्ट तेजे बरोबर ब्लेसिंग आसतलो आनी तो फुडें सरतलो आनी म्हाका दिसता हेजे पयलीं एक पायवाट केल्लें बारीकशें तेतून लोकांक जाय नाशिल्लें आतां सपोज एमर्जन्सी कितें जालें जाल्यार हे ब्रीज तांकां यूज करपाक मेळटलो आनी एक डेरिकाक सांगपाक पळयता की बाबा तूं आनी फुडें करीत राव बरें लोकां मदीं लोकांचे फायदो चिंतनाका लोकांक लागून कितें कर तेन्ना तूं बरोसो एक पॉलिटिकल लिडर जातलो गांवांत कितें तरी बरेंपण करपाचें तेन्ना लोक तुजे बरोबर आसतलो यू शूड नॉट डू एनीथींग फॉर युअर पर्सनल गेना लागून करनाका तूं लोकांक लागून कर आनी तें तुवें दाखोवन दिलें की तुवें कितें तरी बरेंपण गांवां लागून केल्लें तो पहिले तर आमचे जे गांवचे जे आमचे वाडे लोक आनी तांकां चड देव बरें करूं म्हणटा की तेणी म्हाजेर विश्वास दवरलो हांवें तांकां एक उतर दिलें एक 4 वर्सां पयलीं बाबा तुमची ब्रीज जातलो म्हणचो जातलो आनी हांवें तो म्हाजो एक ड्रीम आसलो तो करपाचो तो हांवें करून दाखयलो आनी जशें गिरीश भाईन सांगलां की म्हाका फायद्या लागून हांवें करूं ना तेंच्या लोकांचे बेनिफिटे लागून केलें हाल्यां समज कितें जालें एक एम्ब्युलन्स कितें एमर्जन्सी घरां कितें जाली तर गाडी कशी पावतली तशें ते घरांत एक 85 इयर्साची बायल आहा सो हांवें ते म्हजे फॅमिलीन आनी हांवें मनान चिंतून हो आमचो ब्रीज करून दाखयला आनी हांवें इन फ्युचर आनी कितें कामां आसतलीं ती म्हाका जाता ते भाशेन हांव करून दितलो एक्सपिरियन्स गेले डेरिका फुडें डेरिका सांगलें अशें जें आसा आमकां खूब त्रास जाता जो ब्रीज तेणेंच तेका अंकलान बांदून दिल्लो तो मोडू पावलेलो तो म्हणपा लागलो आपूण तुका उतर दिता सायबिणी फुडें करून दितले ते करून दितले हांवें थोडी खूब एप्लिकेशन केली सगळ्यांत चड हांवें खूब अशें खंय खंय धांवपळ केल्या पंचायतीन गेले आमगे हातून वाजा फुड्यान गेले हातून वाजान सांगलें म्हाका पंचायत करतो म्हणून हांवें कितली आनी डेरिका सगळें खबर आसा थोडी एफिडेविट केली हे केले ते केले कोणेच करूं ना पण डेरिकान म्हागे करून दिलें ताका हांव थँक्यू म्हणटा आनी तेजी सदांच बरी जावं अशें मागता हांव तितलें कित्याक आमचे एक उतरां तेणें पाळ्ळें आनी आमचे सदांच फाटल्यान आसतलीं सगळीं आमी जालें ब्रीज जातलो जाता कितली एप्लिकेशन सुद्दां केली पंचायती पूण कोणेच मानून घेतलें ना कोणेच फुडें सरलो ना पूण आयज डेरीक फुडें सरून तेणें हो आपल्या फंडान आमकां करून दिलें देव ताका खूब बरें तेजें कल्याण करूं आनी ताका खूब फुडें पाव जशें तर तुमी अशें तर पब्लिके खातीर वावरत न्हू तुमच्या फाटल्यान सोदूनच पब्लीक आसता आनी जर पब्लिके फाटल्यान तुमी ना जाल्यार तुमच्या फाटल्यान पब्लीक आसना सारकें आनी कांयच ना इतलें सांगू पयलीं कशें येतालें तुमी पयलीं आमी पळय ती वाट आसली आमकां तेणेच तेजेच ते अंकलान करून दिल्लो ब्रीज करून दिल्लो ते फुडें तेजेर येताले आमी आनी कांय ना पयलीं सगळ्यां पयलीं आमी हितून येथून वाट आसली ते वाटेन अशी येताले तशी वयताले उदक भरतालें उदकांसून चलोन वयताले एक पाटी उदक फूल येतालें सामकें पूण केन्ना कोणें आयकलेंच ना कोणें पळयलेंच ना पूण तेणें पळयलें तेका दिश्ट पडलें तेजे मनान गेलें आनी तेणें आमचे खातीर वावरोन तेणें आपणो केलो देव तेका बरें करूं